बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. या सकाळच्या वेळार प्रत्येक तरेन बसोनी उसार्या आणि नियाळ्या. Psalm chapter 130 verse 1 2. गुंडा येता सरेस्परा हांव तुका उलो मारता, सोमिया आयक म्हजो ताळो. Deuteronomy chapter 2 verse 7. सरेस्परा तुमच्या देवान तुम्ही हाती घेतलेल्या सर कामांनी तुमचेर आशीर्वाद घाल्यात. Exodus chapter 23 verse 25. तुम्ही सरेस्परा तुमच्या देवाची महास्तुती करची आणि हांव तुमच्या कानाचेर आणि उदकाचेर म्हजो आशीर्वाद घालतालो आणि पिडाशिडा तुमचे तोंड पयस करतालो. Deuteronomy chapter 7 verse 14. तूं हेर सर लोकांचे की चड आशीर्वादीत जातलोय. तुमचे मध्ये कोणूच दादलो वा स्त्री भुरगे विणा आसची ना. Deuteronomy chapter 31 verse 8. सरेस्परस तुझ्या मुखलान वेतलो, तो तुजे सोवे आसतलो आणि तो तुका सोडून घालचो ना आणि तो तुका सांडचो ना. Exodus chapter 33 verse 14. सरेस्परान ताका जाप दिली, हांवूच तुजे सांगता वेतलो आणि तुका विशेव दितालो. Leviticus chapter 26 verse 12. हांव तुमचे मदें चलतलो, हांव तुमचो देव जातलो आणि तुमी म्हजी परजा जातल्या. Deuteronomy chapter 28 verse 8. तुझ्या कोठाराचेर आणि तुमी हाती घेतलेल्या सर कामांचेर सरेस्पर आपलो आशीर्वाद घालतलो. सरेस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशान तो तुजेर आशीर्वाद घालतलो. Deuteronomy chapter 28 verse 12. सरेस्पर भरपूर दिरव्यांनी भरलेले आपले आकाशाचे घर उक्ते करतलो. तुझे भुईंग फोव ते काळार पावस दितलो आणि तुमी हाती घेतलेल्या सर कामांचेर आपलो आशीर्वाद घालतलो. जायत्या राष्ट्रांक तूं रीण दितलोय, पूण तूं कोणाय कडचे रीण घेवचो नाय. Psalm chapter 91 verse 10. कसलेच वायट तुजेर येवचें ना, मारीची पिडा तुज्या तंबसाची पावची ना. म्हज्या मोगाचे न्हू जण एकल्यांक देव बरो दीस दिवं. आज तोच सोमी आमच्या सांगात आसा. आज तुका तूं अधिकार दिता. कित्याक म्हळ्यार हुमटूंक आनी मोडूंक आज त्या अधिकार दिवचे जेजू आमी सकाळच्या वेळा आमी आराधन करया आनी स्तुती करया. हो संसार तुका सांडीत री, हांव सणसो ना तुका. हर मनीस तुका करितना तरी आनातूनय म्हाका. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आज एक विशेष रितीन तुम्ही आयकतल्यात. जेरेमिया चॅप्टर 1 वर्स 10 अकरीची वळी हांव तुमकां सांगताय. आज हांव तुका अधिकार दिता. आज म्हजी मोठवी विशय जावन आसा की आज हांव तुका अधिकार दिता. कोण आमकां अधिकार दिता, कशें, केदाळा, खंय. कित्याक म्हळ्यार थोड्या वेळा आमी कन्फ्यूज. अधिकार दिला आमी तो अधिकार यूज करूना जावं. अधिकार आमी संवसारान जायते पटी यूज केला, सोम्याच्या मोगाचो अधिकार आमी यूज करूना. जेरेमिया चॅप्टर 1 वर्स 10. हुमटूंक आनी मोडूंक, नाश करूंक आनी विबाडूंक, नव्यान बांदूंक आनी रोवंक सगळ्या राष्ट्राचेर राज्याचेर आज हांव तुका अधिकार दिता. परतून हे बरें वाचा, बरें घरा वाचा, बायबल काण वाचा. कित्याक म्हळ्यार खंयचो अधिकार देवान आज आमकां दिला. केदाळा म्हज्या आदांक म्हणटा की देव हांव तुका अधिकार दिता संवसाराक. कित्याक मास्त्याचेर, रानवट मनजातीचेर, सगळ्याचेर, उदकाचेर, सगळ्याचेर हांव तुका अधिकार दिता. हांवें तुका अधिकार दिला. तूं जैत व्हर तांचेर, रास चलय तांचेर, रास चलय. आज म्हज्या मोगाचे न्हू आज ह्या पिडेचेर जेजून अधिकार चलयला. आमच्या कुडीचेर ताणें अधिकार चलयला. हर एका विशयान ताणें अधिकार चलयला. कित्याक बापान सर पदवी जेजूच्या हातान दिला. प्रायज द लॉर्ड. आज तोच जेजू आमकां म्हणटा की हांवें तुमकां अधिकार दिला. हांगा म्हणटा की पळया, हुमटूंक आनी मोडूंक, हुमटूंक आनी मोडूंक, नाश करूंक आनी विबाडूंक सगळ्या राष्ट्राचेर, राज्याचेर, तुज्या घराब्याचेर, तुज्या भुरग्यांच्या जिविताचेर, जण एकल्याचेर हांवें तुका अधिकार दिला. खंयचो अधिकार. आज म्हज्या मोगाचे न्हू हांव तुमकां एक गणीत तुमच्या मुखार दवरना. हांवें मुखले शिकोवन आराम करता. सुमार एक दोन वर्सां पयले एका भयणीन दिल्ली एक साक्षी जावन आसा. ती म्हणा लागली की म्हाका असो एकलो पूत म्हजो घोव भायल्या गांवांत आसा आनी हर एका टायमार पयशे धाडटा. तो कांयच आमकां ताणें उणें करूंक ना. म्हजो भुरगो कॉलेजींत आसलो, आमकां कळीत नासल्या बरी एका संवयेक तो एडिक्शन जालो आनी कितें करचें म्हण कळीत ना जालें. आनी ब्रदर हांवें हांगा रिट्रीटाक आयला. ह्या रिट्रीटान ती म्हणा लागली की
कितें करचें म्हण कळीत ना. रातभर चिंतून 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 म्हाका आज पिडेन सांपडला. म्हाका शिरेची पिडा सुरू जाला आनी हांव जायते टेन्शनान आसा. कितें करचें म्हण कळ्ळें. आमकां आसतो एकच भुरगो. देवान सगळें दिलां. बरें फ्लॅट दिला. आमकां जाय जाल्यार सगळें दिलां. कितें करचें म्हण आज कळीत ना. म्हज्या भुरग्या खातीर माग. तेन्ना म्हज्या मोगाचें एकच म्हणलें, आज तुज्या भुरग्यांक मागूंक देवान तुका विसरून काडला. कित्याक जेरेमिया 1:5 म्हणटा की आवयच्या गर्भांतान हांवें तुका विसरून काडला. तुज्या गर्भांत आज हे फळ घाला जाला. ह्या फळा खातीर जे कितें मागताय आज तुका देवान अधिकार दिला. ह्या फळा खातीर मागूंक आज तूं क्लेम कर माग. ताचे भितरले संवयेच्या बॉन्डेज ब्रेक करूंक, हुमटूंक आनी मोडूंक देवान तुका पावर आनी अथॉरिटी दिला. आज माग. म्हज्या मोगाचें आमी मागता म्हणलें. ह्या रिट्रीटान भारी तुका कुशालकाय एन्जॉय करी लागली. रिट्रीट बेता ती खंदी बरी मुकामळ आसता. हसते मुकामळ जावन बदलले तिचे आनी बारीक कुशालकाय ती घरा गेली. आनी केदाळे म्हाका कॉल करनासली ती. आनी सुमार दीस घरांत ती मागणे करून सुरू केले. घरांत मागणे करताली ती आनी इतले अधिकारान म्हणल्यार बरी मागणे करताले. सुम्या म्हाका तुवें पावर आनी अथॉरिटी दिलाय. म्हाका तुवें पदवी दिलाय. कित्याक आज म्हज्या पुताच्या जिविताक खंयचो खोटो स्पिरीट आज काम करता. संवयेचो आत्मो काम करता. जेजू क्रिस्तच्या नांवान बांदून कालवारच्या क्रुसाच्या मळान दवरता. समय जेजू क्रिस्तच्या बहुमोलीक रगत म्हज्या भुरग्याच्या मातयेच्या पांयाची नाक्षी पर्यंत देवान येवन दी. मागले 15 दीस कांय जावना. 1 म्हयनो मागले कांय जावना. 4 म्हयने मागं लागले कांयच जावना. प्रेज द लॉर्ड. आमी जाल्यार आतां आनी खंय परत धांवता आल्या. ती जो एकच बावर तो देवान म्हाका पदवी दिला. हांवें कित्याक कावजोंक जाय. हांवें कित्याक भियोंक जाय. म्हज्या मग 4 महिन्या उपरांत ते गडीत जाले. कित्याक म्हळ्यार तो भुरगो घरा येता आसतना आपली आवय हुकूम करून कमेंड करून मागून आसली आनी हो फुल्ल ड्रग्साच्या एका सोरोप्या आमारान तो भितर आयलो. तो पडल्याक ताका कांयच दात ना. कितें जालां कांयच गडीत कळीत ना. दुसऱ्या दीस उठ्ठा आसतना ताच्या कुडी तर कितेंय एक निकळोन गेलो अनुभव जालो. कांयच ना. कित्याक म्हणटा ताका ड्रग्स पियेता म्हण पयलीं गुत्तो नासलो. तो सोरो पियेता म्हण गुत्तो नासलो. ह्या खंयच्या सवय कांयच ना. फाटले सगळे डिलीट जावन गेला. कांयच उरोंक ना. ते फाटली मेमरी ज्यो आसा वायट मेमरी, फुडली मेमरी सारकी आसली, वायट मेमरी कोडू मेमरी आसली ती सगळी देवान डिलीट केली. कांयच उरोंक ना. म्हणजे मग एक न्यू पर्सन, एक नवो व्यक्ती तो जालो. तो सकाळ उठून म्हणटा की मामे म्हज्या कुडीत कालें कितें गेलां म्हाका कळीत ना. म्हाका कितेंय जाते आसा. म्हाका मागणे करचे भोगते आसा. आनी कोणीय म्हज्या लागीं म्हणटा की तूं माग मामी मागायचे जाल्यार कितें करचें. सडनली आवयन म्हणलें या पुता आमी रिट्रीट. आनी परतून ती ताबोर आश्रम रिट्रीट घेवन आयली. त्या रिट्रीटान भारी बरें भाग घेतलें आवयन आनी पुतान. पूत एकदम चेंज जालो. दैवीक सकताची देवान आयली. एक नवो व्यक्तित्व जालो. सगळे पाट्टे तो विसरून गेलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या मोगाचें न्हू एक गडीत हांव तुमच्या मुखार दवरले. काणी न्ही ही जिणी जावन आसा. आज त्या खातीर म्हज्या कितली आवय पळय रडटात फोन करतात रडटात. कावचे फोन करनाका म्हणा खरा जाल्यार सगळ्याचे वर्ती पदवी आज तुमकां दिला. आज देवान आवयक आनी बापायक पावर आनी अथॉरिटी दिला तुमच्या भुरग्यांचेर. तुमी वीक न्ही. तुमी अस्कत न्ही. इवन तुमकां कांय सकत नासल्या बरी न्ही. देवान तुमकां ती सकत दिला. आज तुज्या भुरग्याचे जे कितें भुरग्याक काम ना, तुजे भुरगे सवयन आसा, तुज्या भुरग्याक काजार जायना, इवन खंयचे प्रॉब्लम तुजी भुरगीं सांपडलात, आज मागा तुमी दिमी घाला आनी मागा. न्ही की खाली आमच्या पा एक आमच्या पा तीन न्ही. म्हणजे मग सगळो तेर्स दिम्यान भेटया. सगळे मागणे दिम्यान करा. ना उबे रावन करा. ल्हानसो सॅक्रिफायस करा. म्हज्या मोगाचें न्हू पळया तुमच्या मागण्यांक क्विकली आन्सर मेळटा. तुमचे दोळांतले कशें का हांवें आयतारा सांगलें एझेकियासाचे रडणे पळोवन देवान 15 वर्सां हांव वाडयले. आज तुजे एक मागण्या द्वारे तुज्या भुरग्याचें जिवीत बदलून सगळ्यो ताची वाटे उक्ते जातले. जावं तो काम ना, जावं तो स्ट्रक जाला, जावं ताचे वाटे ब्लॉक जालात, जावं जायते सुवातेर कितें बगून आसा, जावं तुका कोणेंय म्हणलां आतां कितें केलां तशें केलां अशें केलां. जायती सोय कित्याक म्हण कितलो लोक म्हाका हजार हर एक 100, 200, 300 लोक म्हाका फोन करते आसा. कितलो लोक म्हणटा की ब्रदर ताणें थंय केलां हांगा केलां. सर खंय कित्याक म्हणल्यार ह्या आधुनीक काळार कोणें केल्ला म्हळ्यार पातये नाका तुमी. कित्याक म्हणल्यार आमचे देवाचे उतार म्हणटा जिवीत दिवचे उतार आमच्या मुखार आसतना खंयची सकत आमच्या मुखार रावना. प्रेज द लॉर्ड. तुज्या भुरग्या वशीकरणां केलां, तुज्या भुरग्याचें मायंड गुंडयलां, कोणें कितें केलां आनी कितें केलां ताणें बडकेलें ना. तुजो देव तुवें सांगत आसा. तुजो देव तुवें सांगत आसतना ही संवय तावन सुटका जोडून घेवची जाल्यार तुवें आज मागणें करूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. तुवें हात जेन्ना वयर उबारतय तेन्ना आकाश उक्तें जाता आनी दैवीक सकत तुज्या भुरग्याची देवन तो भावार्थ आज तुज्या थंय आसूंक जाय.
तुझ्या त्या आसूंक जाय पळय म्हज्या मोगाचे न्हू केदाळा परी केदाळा आमी बावार्थान जियेता अद्भुत आमी अनुभव करता जेरेमिया चॅप्टर 32 वर्स 44 आमकां म्हणटा की कित्याक हांव तांची दशा बदलितलो आज म्हणटा की देवाचे तर आज हांव तुजे दिक्क म्हळ्यार तुजे ते जे कितें मुखार येवची वाट हांव बदलितलो आनी नवी वाट हांव तुज्या मुखार दवरतलो खंयची जेरेमिया चॅप्टर 32 वर्स 44 परतून म्हणटा जेरेमिया चॅप्टर 33 वर्स 3 आज तुम्ही म्हाका उलो मारात आज तुम्ही म्हाका उलो मारात हांव तुमकां जायती संगती कळीत करता प्रेज द लॉर्ड तुज्या भुरग्याचे अशें तुका जायते फावटी कांयच कळीत ना तो बरें करून तुका मुखलान लेप घालून फाटल्यान चीट करता जावं भिया नाका तुवें कांय बी ताच्या फाटल्यान फॉलो करून वचची गरज ना इवन ताची सोदना करची गरज ना इवन टेन्शन घेवन म्हजो पूत म्हणजे तूं खंय गेलें म्हण तकले हात धरून बसची गरज ना तूं तुज्या देवाक उलो मार आज देवाचे उतर म्हणटा जेरेमिया 33 वर्स 3 म्हणटा की तुम्ही म्हाका उलो मारशात जाल्यार हांव तुमकां जायती संगती कळीत करता जायती विशय हांव तुका कळीत करता आनी जायते विशय हांव तुका सांगता प्रेज द लॉर्ड हांगा ल्हान टेस्टिमनी आसा हे टेस्टिमनी तुमी आयकया प्रेज द लॉर्ड हांव एक टेस्टिमनी दिता म्हज्या मावशीक जायते उसमोड आशिल्लें पोरच्या एडोरेशना वेळार आराधना वेळार वेनसडे आमी तिच्या पासून आनी म्हज्या भयणीक कजीन भयणी पासून जॉब मेळूंक मागून उरतालीं त्याच दिसा मागीर एडोरेशन जाल्ल्या उपरांत कॉल आयले खंय तिचे म्हज्या मावशीचे उसमोड रावला म्हूण आनी म्हज्या भयणीक जॉब मेळ्ळा म्हूण ताका हांव धन्य देवाक मस्त अर्घ दिता आनी तुमच्या टिमाक बरें मागता प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचे न्हू परतून आमकां देवाचे उतर म्हणटा की आज लूक चॅप्टर 10 वर्स 19 पळया आज सरप इचू आनी दुस्मनाचे सगळे बळस पांय तळकर मस्तूंक आज हांवें तुका पदवी दिला अधिकार दिला प्रेज द लॉर्ड कितें म्हणटा देवाचे उतर आज हांवें तुका अधिकार दिला आज जावं फुरो जायत्या फावटी तूं फसलें गांव जेवन आसय हांव इतलेंच म्हणूंक आशेता की आज देवान तुका पदवी दिला आज तुजे पयशे कोणीय केला परतून परतून म्हणटा एवरी डे येवची म्हाका फोनां हांव तुज्या मुखार दवरता आनी म्हणटा की देवाचे उतर जायते पयशे फसला जावं फुरो आज हांवें तुका पावर आनी अथॉरिटी दिला ते भायर काडच्या खातीर ताचें मायंड चेंज जावचें खातीर ताचे खातीर माग दोनी हात वयर भर आनी ताचे खातीर माग पळय देव ताच्या मदीं उजवाड फकयतलो आनी सगळी तुजी वाटो उक्ती जातली आज देवान दिल्ली पदवी देवान दिल्ली सकत देवान दिल्ली कृपा वेस्ट करनाका पिंतीसपणा फाटल्यान वचून आनी कोणा शिराप दिवन कोणाचें नांव पाड करन कोणा वायट करन वायट उलोवन तुजो बावार्थ सकयल घालन कांयच जिवनांतल्या बरें जिवन तशें न्ही आज बावार्थान तूं देवाक उलो मार आज देव तुजी सगळी वाट उक्ती करतली दोनी हात वयर उबारा आज जेरेमिया प्रवादी पुस्तकांत 33 वर्स 3 म्हणटा की म्हाका तुमी उलो मारात आज हांव तुमकां सगळी संगती कळीत करतलो सगळे ऋणकारांक पयशाचे प्रॉब्लेम आसल्यांक कश्ट नासल्यांक वाट ब्लॉक जाल्ल्यांक आज बेबदेपणाचो आत्मो घरान काम करता जाल्यार जावं फुरो तुज्या भुरग्यांच्या जिविता विशयांत सगळ्या फुडारा विशयांत इवन भुरग्यांची एग्जामी तांकां शिकोवंक जायना जावं फुरो जायते यूथ टेन्शनान बुडलात आमकां आमी एग्जामी कितें बरोवचें म्हणून कळीत ना तुमी फसल्या जावं फुरो तुमी टेन्शनान जावं फुरो आज दोनी हात वयर उबारा आनी मागा देवान तुका पावर आनी अथॉरिटी दिला देवान तुका पदवी दिला आज मागा आज सगळी वाटो देव उक्ती करतलो आवयचे कुशींत आसतना सगळे पेटिशन तुझ्या मुखार उबारता बापा हजारांनी लोक ही व्हिडिओ पळयत आसतना काळजा मना उक्ती जावं दे ताचे कश्ट पयस कर तुझ्या रक्तान नितळ कर जेजू अभिषेक कर म्हणजे जेजू आशीर्वादांनी तुवें हेच म्हणलाय हांव तुका पावर आनी अथॉरिटी दिता सगळ्या देवसराची काळोखाची अंकराची गबावाची राग द्वेषाची असले सगळे सगळं सुम्या तुझ्या पांयशी पडोवन दी कालवारीचे रगत आज जण एकल्याचे वळून येवं दी जायते युथांची एग्जामी चालू आसात जायत्या भुरग्यांक पवित्र आत्म्यान भर सुम्या जेजू एग्जामीच्या वेळार तूं ताका सकत आनी बोळला पाहिजे जाणवायन बोल
सगळे ब्लॉकेजेस सगळे बॉन्डेजेस ब्रेक कर म्हणून आम्ही तुझ्याला परत मागता आमेन. प्रेज द लॉर्ड. तुझ्या मोगाचेनो आज देवान तुका पावर आनी अथॉरिटी दिला. मागा आज क्लेम करा. पळया आज विन जातला. प्रेज द लॉर्ड. कोणाकी खंयची टेस्टमनी दिवंक आसा आमचो ल्हानसो व्हिडिओ कारण तुमी टेस्टमनी दिया कित्याक म्हळ्यार देवान कितें बरेंपण लाभयला ते देवा अर्घा दिवन ल्हानसो व्हिडिओ तुमी धाडा. प्रेज द लॉर्ड. सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. आमेन.